प्रेसार 25 एप्रिल भाग्यवन मार्को शुभर्थ मनकराची परब मुखेल वड सगळ्या तुमच्या हुस्क्यांचो भार ताचेर घालात कित्याक ताका तुमची काळजी आसा. नियाळाक आदार. एक आवय अशी उदगारली, म्हजी धूव एका चेड्याच्या मोगान आसा, पूण त्या चेड्याचो स्वभाव बरो न्हय. तो बोगोर बोगोर ताचेर दुबाव दवरता, ताका खंयसरूच वचूंक दिना. म्हजी धूव म्हाका हें सगळें सांगून रडटा, पूण त्या चेड्याक सोडूंक तें तयार ना. म्हाका म्हजे धुवेचो फुडाराचो हुस्को जाला. पांयच्या फाटल्यान हांवें तिका अपुरबायेन वाडयलें. हांव आतां देवाचेर पातयतली, तोच म्हाका वाट दाखयतलो. आयच्या पयल्या वाचपान भाग्यवंत पेद्रू आपले चिटींत लोकांक बरें जिवीत जियेवंक उलो करता. जेन्ना ती प्रश्नांक सांपडटात तेन्ना तांकां तो पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां सांगता. सगळ्या तुमच्या हुस्क्यांचो भार ताचेर घालात, कित्याक देवाक तुमची काळजी आसा. शुभर्थ मनान जेजू आपल्या शिसांक आपली बरी खबर पोरगुटूंक पाठयता. आमी ह्या संवसारांत जियेतना आमकां जायत्यो आडखळी, जायते प्रश्न आसात. आमी ते प्रश्न सुटावे करूंक सोदिना वो देवाच्या हातांत घालूंक फुडें सरना. कित्याक काय? देव आमचो मोग करिना म्हूण. देव आमचो सगळ्यांचो मोग करता. ताका आमची काळजी आसा. दर एका दिसाक, दर एके घडयेक तो आमच्या सांगाताक आसा. आमी ताची अपुरबायेची भुरगीं. खंयच्याय वेळार उलो मारल्यार तो आमकां पावता. आमी ताचेर भावार दवरूंक फावो, कित्याक तो आमचो सांबाळणार आनी आदार. म्हजो थाराव. म्हजे आटे प्रश्न दूख आनी खूण बापाक उबारून भावार्थान जिविताची वाट चलतली.